नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळया 4 वरांच्यो खबरो. पहलगामात जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याची जाप दिवपा हेतान भारत देश एका फाटोफाट एक म्हत्वाचे शासकीय निर्णय घेवन पाकिस्तानाचेर पलटवार करता. सिंधू उदक समजिकाय स्थगीत केल्या उपरांत भारतान सिंधू न्हंयवेल्या बांदांची दारां बंद करून पयलें पावल उबारिल्लें. आतां फाटोफाट पाकिस्तानान उदकाचे एक मुखेल स्रोत आसपी चेनाब न्हंयचें उदक लेगीत आयज भारतान आडायलें. बगलिहार तशेंच जम्मूच्या रईसी हांगा सलाल बांदाची दारां भारत सरकारान बंद केल्यात. ते भायर झेलम न्हंयचेर आशिल्ले किशगंगा बांद लेगीत बंद करपाचो निर्णय सरकार घेवपाची आस्त आसा. आयज बंद केल्ल्या चिनाब न्हंयच्या उदकाक लागून पाकिस्तान वटेनच्या न्हंयचें उदक सामकें सुकिल्लें दिसून येता. हे विशीं प्रतिक्रिया उक्तायतना कांय थळाव्यांनी सरकारान उबारिल्ल्या ह्या वॉटर स्ट्रायक मोहिमेक समर्थन जाहीर केलें. ये करना बिल्कुल बहुत ही सही है. ये स्टेप सरकार का बहुत अच्छा है. अब देखिए एकदम जंग करना भी कोई वो बनता नहीं है, मगर फिर भी जो ये हिंदुस्तान सरकार उनको बहुत सारे तरीकों से जवाब दे रही है. बहुत अच्छी बात है और ऐसा करना भी जायज है. मुझे खुशी है कि सरकार ने पाकिस्तान का पानी बंद करा है. हम चाहते हैं कि पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब मिलना चाहिए. जैसे उन्होंने पहलगाम में अटैक करके हमारे बहुत सारे जो टूरिस्ट हैं, जो नाम पूछ के टारगेट किया उनको, उस हिसाब से हम चाहते हैं कि उनको ठोको. पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब मिलना चाहिए. उन्होंने हमारे 28 मारे, हमें उनके 500 मार के आना चाहिए. हम चाहते हैं कि सरकार के साथ हैं, जैसे हो सकता है, जैसे पॉसिबल हो सकता है उसको करना चाहिए हमारी सरकार को उनके साथ. पहलगाम आतंकवादी हल्ले उपरांत काँग्रेस पक्षान घेतिल्ल्या विवादास्पद भुमिकेचेर भारत एका फाटोफाट एक टिकास्त्र चलयतना पळोवंक मेळटा. आयज भाजपाचे राष्ट्रीय म्हणयारे सुधांशू त्रिवेदी हांणी पत्रकार परिशद आपोवन काँग्रेस पक्षाची फटींगपणां लोकां मुखार दवरलीं. काँग्रेस पक्ष एकवटीन लोकांचें बरेपण जोडपाक म्होवाळें घालून सरकारान घेतिल्ल्या निर्णयाचें समर्थन करतल्याचें भासयता, जाल्यार दुसरे वटेन पक्षाचे फुडारी एका फाटोफाट एक देशाआड आनी सुरक्षा दळाआड विधानां करून देशाची सुरक्षा वेवस्था पोकळ करूंक पळयतात असो आरोप त्रिवेदी हांणी केलो. एक तरफ कांग्रेस और इंडी गठबंधन के नेता ये मुखौटा लगाकर कहते हैं कि वो सरकार के साथ है, और फिर उनके नेता बयानों की श्रृंखला एक के बाद एक वो देते रहते हैं जो भारत के विरुद्ध और भारत की सेना को, मनोबल को गिराने वाली. ये कुछ वैसा ही है जैसे पाकिस्तान यहां पर गतिविधियां करता है और ऑफिशियली ये स्टैंड रखता है कि उसका उनसे कोई लेना देना नहीं है, वो तो शांति चाहता है. ठीक उसी प्रकार कांग्रेस और इंडी गठबंधन का ऑफिशियल स्टैंड रहता है कि हम सरकार के साथ हैं, और उनके नेता निरंतर ऐसे बयान देते. जपान देशाचे संरक्षण मंत्री जनरल नाकातानी सध्या भारत भेटेर आसात. आयज तांणी नवी दिल्लीत केंद्रीय संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांचे सयत प्रतिनिधी मंडळ स्तरावेली बसका घेतली. हे बसके वेळार पहलगाम हांगा जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचेर खर टिका करतना जपान देश आतंकवादा आड झुजपाक भारताक पुराय तेंको दितले अशें जनरल नाकातानी हांणी नमूद केलां. तशेंच मंत्री राजनाथ सिंग हांणी जपान देशाचे उपकार आठयतना आतंकवादा आड सहकार्य, म्हायती एकठांय करप तशेंच सशक्त करपाचेर दोनूय देशां मदीं संमती जाल्ल्याचें सांगलें. I recall our meeting at Vientiane, Laos in November last year, where we decided to expand defense cooperation in industry, technology and interoperability between the armed forces. At the outset, I would like to thank the government of Japan for their strong expression of solidarity with India in the wake of the Pahalgam terrorist attack. Excellency, I take this opportunity to compliment you for your immense contribution in deepening of the Indo-Japan defense relations. You had earlier laid foundations for a strong bilateral defense partnership by concluding defense equipment and technical cooperation agreement and protection of classified military information agreement. As you have taken over the charge of ministry again, I am confident our cooperation will attain greater heights.
अंदू वर्सा देवी लईराईच्या जात्रे वेळार जाल्ल्या खेटाखेटीक लागून पुराय प्रशासन तशेंच देवळाचे वेवस्थापकीय मंडळ सतर्क जाला। चड करून जात्रेच्या निमाण्या दिसा म्हणजेच फाल्यां देवीचो कळस परत एकदा देवळान हाडटात तेन्नाय लोकांची गर्दी पडटा। अशा वेळार परत एकदा कसलोय अपघात टाळपा हेतान लईराई देवी देवस्थान समितीन अंदू वर्सा फाल्यां भायल्या लोकांक देवळांत भितर येवपाक मनाय केल्या। फाल्यांच्या उत्सवात फकत चौगुले हांगाच विधींत वांटेकार जावपाक परवानगी आसतली अशें समितीचे अध्यक्ष दिनानाथ गांवकार हांणी स्पश्ट केलां। ते भायर प्रशासना कडेन कागाळ करून देवळां म्हणसर आशिल्ले जात्रेच्या साबार फेरयेंतलीं दुकानां काडून उडोवपाची सुचोवणी केल्ल्याचें दिनानाथ गांवकर हांणी मुखार सांगलें। मंदिर में जाता है उस वक्त वो किसी भी हालत में किसी को भी मंदिर के अंदर मंडप में या सभागृह में आने की मनाही करेंगे और बाहर के लोगों को भी अलाउ नहीं करेंगे। वी आर रिक्वेस्टेड द गवर्नमेंट नॉट टू अलाउ एनी पर्सन फ्रॉम द आउटसाइड। ऑल्सो ये भी डिसाइड किया है कि सिर्फ बाहर के लोगों को नहीं, जब मंदिर में भगवान की आइडल लेके जाएंगे तब सिर्फ वही लोग होंगे जो भगवान के पास साथ होता है, आइडल के साथ चौगुले उसका सेवे करेगा और नोट, और हमारे लोगों को भी इससे अलाउ नहीं करेंगे। हम इतना हमें डिसाइड किया। इट इज एनोनिमस डिसीजन टेकन बाय दिस बॉडी, ऑल थ्री बॉडीज। राज्य भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी गोंय वैजकी महाविद्यालयात देवी लईराईच्या जात्रेत जाल्ल्या खेटाखेटींत गंभीररित्या दुखापत जाल्ल्या दुयेंतींक भेट दिवन तांचे विशीं सविस्तर वैजकी म्हायती घेतली। तशेंच ह्या वेळार तांणी साबार दुयेंतींक फावो तो वैजकी आदार दिवचो असो आदेश दिलो। गंभीर दुखापत जाल्ल्या 5 दुयेंती पैकी 3 दुयेंतींची भलायकी आतां सुदारल्या जाल्यार 2 दुयेंती अजूनय गंभीर परिस्थितींत लेगीत स्थिर आसात अशें मंत्री राणे हांणी नमूद केलां। ते भायर अशे तरेचे प्रसंग हाताळपा खातीर गोंयांत कोड रेड गोवा हे आपतकालीन धोरण लागू करपा विशीं मंत्री राणे हांणी पत्रकारांक म्हायती दिली। सामकें अनफॉर्च्युनेट जे जालां आनी सगळे पेरंट्स रिलेटिव्स आनी जे क्रिटिकल पेशंट्साक आनी डॉक्टरांची आमची मिटींग जाली की आनी कितेंय मॅक्सिमम आमी करूं शकता तेंचे लायफ स्टेबल करपाक आनी वाचोवपाक आमी करपाचो आमी प्रयत्न गोवा मेडिकल कॉलेज आनी डॉक्टरांचो आसतलो। हेल्थ मिनिस्ट्रीच्या माध्यमांतल्यान आमी तांकां सांगलां की रिलेटिव्साक कितेंय जर लागलें आनी कितें करपाक जालें एनीथींग वी नीड टू डू फ्रॉम आवर सायड वी वील गो ऑल आउट टू सी दॅट वी आर एबल टू सेव द लायफ ईच एंड एवरी पेशंट दॅट इज क्रिटिकल। आनी त्याच बरोबर आतांच आमी डिस्कशन करताना की अशी परिस्थिती पळयल्यार कोड रेड म्हणून एक हें आसता इंटरनल एमर्जन्सी सिस्टम, आमी आमच्या हॉस्पिटलांत आमी ते एक्टिवेट करपाक आमचो प्रयत्न आसतलो। इंटरनॅशनली कोड रेड म्हणल्यार वेगवेगळे डिपार्टमेंटाचे त्या टायमार आसलेले डॉक्टर्स, मागीर गरज पडल्यार आमचे जीएमसी इज अ फूल फ्लेज हॉस्पिटल। गोवा मेडिकल कॉलेजांतल्यान जर आमी ह्या तरेचे ते शब्द वापरले वयता कोड रेड, ते आमी एमर्जन्सी सिस्टम जर दवरल्यार ते आमी टीम आमी खंयी डिस्पॅच करूं शकता। नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल काय साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल थंयची टीम थंयचे डॉक्टर्स घेवन आयज गरज आहा की आमकां वेगळे तरेन विचार करपाक। खेलो इंडिया यूथ गेम्साच्या भव्य उक्तावणा उपरांत खेळांक सुरवात जाल्या। बिहार आनी दिल्लीत ह्या खेळाचें आयोजन जाता। आयज व्हॉलीबॉल, खो खो, कबड्डी, मल्लखांब, तिरंदाजी, फुटबॉल हे खेळ जातले। तशेंच जुडो, स्विमींग आनी शुटींग सर्तींत खेळगड्यां मदीं पदकां खातीर चुरस सुरू आसा। एथलेटिक्स 12 मे सावन सुरू जाता जाल्यार हॉकी 7 ते 13 मे मजगतीं चलतली। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेर पळोवंक शकतात। ते खातीर आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबूक पेज DD न्यूज पणजी आनी यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात। तशेंच DD चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228 हाचेर पळोवंक शकतात। प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवें OTT ॲप सुरू केलां जाचें नांव आसा वेव्ज। ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळीचो आनंद रसीक घेवंक शकतात। हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरन्या कार्यावळीचो आनंद घेवचो। इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता। परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत। नमस्कार।